खूब जाण जे पुर्तुगेजां पयलीं वचचे पयलीं तांच्यो फॅमिली गोंयांत आशिल्ल्यो त्यो कितें म्हणटाल्यो की दर एक भुरगो गाळी मारता म्हळ्यार गाळी सोंवता जर जाल्यार ते भुरग्याक माल एदुकाद म्हणटाले ते. माल एदुकाद म्हळ्यार कितें नॉट वेल ब्रॉट अप म्हळ्यार एज्युकेशन ताका सारकें मेळूंक ना भुरगेपणान अशें म्हणपाची प्रथा गोंयांत आसा. सो जें दामू नायकान उलयलां राहुल गांधीचेर तें हें असोच विशय अशेंच प्रकरण की दीस इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ द एज्युकेशन सिस्टम अंडर द BJP की आपल्या ओपोनंटाक आनी तो पसून देशाचो ओपोजिशन लिडराक गाळी मारप ताका पिंप म्हणप इन सिंपल वर्ड्स कोंकणीचे ट्रान्सलेशन जर केलें तुका ChatGPTन गेलो जाल्यार तुका मेळटा पिंप अशें उतरां ताका वापरप. हें म्हाका दिसता BJPचें कल्चराचेर एक रिफ्लेक्शन आनी आपल्या लिडराचे तोंडांतल्यान असलीं उतरां काडून घेवप म्हणल्यारूच BJP खंयच्या लेवलाचेर पावल्या आनी खंयच्या लेवलाचेर आपल्या वर्करांक व्हरूंक सोदता ते नेनेक वालोर दिवंक जाय. ताणें जो प्रश्न घालो ताणें सांगलें की सुसंस्कृत एक पक्ष पार्टी विथ अ डिफरन्स अटल बिहारी वाजपेयी लाल कृष्ण अडवाणी मुरली मनोहर जोशीची पार्टी खंयचे अकलेक पावल्या ही दामू नायकान दाखयली. सो म्हाका दामू नायकाक गोंयचे जनतेच्या वतीन देव बरें करूं म्हणूंक जाय कित्याक ताणें दाखोवन दिलें खंय खंय BJP म्हणटी खंय पावल्या ती आनी हांकां मातशी लायकी ना मतां दिवपाची हें ताणें दाखोवन दिलें ताजेच तोंडान. म्हणून म्हाका दिसता ताका सगळे गोंयचे जनतेन देव बरें करूं म्हणूंक जाय कित्याक जी BJPक ताणें ताज्या अंडर फातोर्डा मतदारसंघान जी वायटी लागल्या ती वायटी ताणें गोंयभर पसरून दिली आपल्या तोंडांतल्यान. म्हणून ताका खरें आमी एक भशेन देव बरें करूं म्हणूंक जाय. राजकीय कॉमेंट खरो कॉमेंट असो की हांव हें कंडेम करता हांवें पोस्ट घाल्लो आहा आनी म्हाका दिसना की अशें एक सुसंस्कृत गोंयचे एक पक्ष नेता पक्ष फुडाऱ्यान असली उतरां वापरची. The voice for Goy.